सो ह्या दिसांनी जेन्ना ड्रग्साचो विशय उलयता तेन्ना एक विशय चर्चेन येता म्हणटा तो कॅनॅबीस गोंयान खूब कडेन रोयता बा म्हण आयकता आनी जे ड्रग्साचे हितून वयता आनी ते एका टायमार तुमी होम मिनिस्टर आशिल्ले तुमी कितले बरें काम केल्लें आनी ह्या दिसांनी तुमी एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा सो हे घरांनी रोयता आनी मागीर तांकां दोत्ता हे कशें पळयता तुमी एज अ एग्रीकल्चर मिनिस्टर एग्रीकल्चर मिनिस्टर लागना ते पयलू म्हणजे ते क्रॉप जी आसा क्रॉप हय जाता कितें ते क्रॉप म्हाका लागना ती म्हाका बाकीची कोणा मिनिस्टर लावंक शकता होम मिनिस्टराक लागता ना म्हाका खबर ना कोणाचे होम मिनिस्टर आनी कोण मिनिस्टर खबर ना पूण म्हाका लागना आनी ताका लागून म्हाका लागता तो शेतांक हय शेतांत रोवपाचें तेजेर आगळचें कितें मागीर बाकीचें भाजी बिजी तसलें ताका म्हाका लागता पूण हे सिरियस इशू न्हू सर बिकॉज रोयता म्हणटा पळय तेन्ना गोंयान तुमकां लागना म्हणून आमकां खबर आसा पूण जेन्ना कोणाच्या घरान रोयता कोणाच्या फिल्डान पळय ते जे पळय ते कितें रोयता घरांनी आनी खंय रोयता पळय सगळें ते कळ्ळें जालें जाल्यार डॉक्टरच पळय आसा आमचो चीफ मिनिस्टर आसा एज ए होम मिनिस्टर तो रोखडोच डायरेक्शन दिवन ते रोखडोच त्या मनशाक अरेस्ट करता आनी ते हेवूय काडून उडयता भायर हय आनी वाहनाची स्ट्रीक ना एक्शन बट एक्शन स्ट्रीक एक्शन आनी तो भायर उडयता काडून उडयता ती कोणाक रोवपाक मेळना